Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 या इतरच्या या बागी दिसा देवान आमचे नाव काण ताका आराधन करचे खातीर वा ताका उलो मारचे खातीर ताणें आमकां आपण दिला. जरमाया मोत मुर म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो आनी तुका कळीत ना ते वर्ते कुठं हांव तुका सांगतलो. देवाक उलो मारतना थोडी सतां आमच्या जिवितान देव उगडापें करता. देवाक उलो मारतना देव आमचे पाताक उगडापें करता. देवाक उलो मारतना सबारितीची पिडा आमच्या जिवितांत नपयसता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून या आयताराच्या बागी दिसा म्हणजे हप्त्याच्या या पहिल्या दिसा देवाक आराधन करूंक वा आदल्या हप्त्यांत देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सगळ्या उपकाराक अर्घान दिवंक आनी येवच्या हप्त्याच्या त्या 100 दिसांनी देवाचे आशीर्वाद आमी पळोवचे खातीर वा देवान 100 दिसांक आमचे लागीं उलोवचे खातीर ताणें आमचें नांव काण हांगासर आपण दिलां. देखून आमकां आमी ताच्या अधीन करया आनी आमी मागणें करया. बापा जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी तुज्या पांयांत लायल्या कित्याक तूं आमचो बापाय आनी आमी तुजी भुरगीं. तुका उलो मारूंक तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक तुजें उतार आयकूंक आनी तुज्या उतरांत आशिल्लीं आशिर्वादां जोड घेवच्या खातीर ह्या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा तुज्या पांयांत आमी आयल्या. बापा जेजूच्या नांवान हो दीस आशिर्वादी जावंक दी. जेजूच्या नांवान फाटल्या 100 दिसांनी तुवें केल्या हर एका उपकारा खातीर आमी अर्घां दिता आसतना मुखल्या 100 दिसांची हर एक आशिर्वाद आमी जोडच्या खातीर आयच्या दिसा आमचें समर्पण तुज्या अधीन करता. आमच्या कुटुंबांक तुज्या अधीन करता. आमच्या बायल भुरग्यांक आमच्या मिसामांक तुवें आमकां दिल्या कामांक वावरांक आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांक शेजाऱ्यांक पिडेस्तांक तुज्या अधीन करता. बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुका उलो मारतना तुका आराधन करतना तुजी स्तुती करतना जे कितें तुजे कडेन आसा तें आमचें जावं दे आनी कितें सकट आराधन करतना आमकां तूं दिता तें आमच्या कुटुंबांतय प्रगट जावं दे. आमच्या वाड्यांतय प्रगट जावं दे. आमच्या विरगतींतय प्रगट जावं दे आनी सगळ्या गांवांत प्रगट जावं दे. आमच्या शेजारांतय प्रगट जावं दे. अशें बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दे. आमेन. Amen. हालेलुया. Hallelujah. त्या अब्रामाच्या इसाकाच्या आणि जाकोबाच्या त्या देवाक गीत गावन आमी म्हणया. अब्रामाच्या देवा तुका आराधन. इसाकाच्या देवा तुका आराधन. जाकोबाच्या देवा तुका आराधन म्हणटा आसतना अब्रामाक दिल्लें आशिर्वादां इसाकाक दिलें रक्षण आनी जाकोबाक दिल्लें इस्रायल म्हणलें तें नांव आमचे कणकण घेया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah.
सोडा तुझे शिवाय आशे ना किते कळतन मोजा तुझो सोडा तुझे शिवाय आशे ना किते दर्या सो सागर तुम दर्या सो सागर तुम दर्या सो सागर तुम दर्या सो सागर तुम जीव मुझे तय आस्था पर्यंत करता हांव आराधन जीव मुझे तय आस्था पर्यंत करता हांव आराधन याकोबाचे देवा इसाकाचे देवा अब्रामाचे देवा तुका आराधन म्हणटना अब्रामाचेर आशिल्लें आशिर्वाद इसाकाक दिल्लें रक्षण आनी याकोबाक दिल्लें इस्रायल म्हणलें नांव तें आमचें जावं दी हालेलुया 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 आनी एक गीत गावन देवाक आमी महिमा दिवया तुका आराधन पंचबारे संजे वेलारे बापा तुका आराधन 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 तुझे आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन तुझे आराधन आराधन पंचबारे संजे वेलारे बापा तुका आराधन पंचबारे संजे वेलारे बापा तुका आराधन पक्काबरी तुका आराधन उत्काजरी तुका आराधन पक्काबली तुका आराधन उत्काजरी तुका आराधन जोधा कोळ्याच्या सीमा आराधन चढवंडर तुका आराधन जोधा कोळ्याच्या सीमा आराधन चढवंडर तुका आराधन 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 तुझे आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन तुझे आराधन आराधन पंचबारे संजे वेलारे बापा तुका आराधन पंचबारे संजे
तुका आराधन यहोवा देवा तुका आराधन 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 स्तुति आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुति आराधन आराधन देवा बापा तुका आराधन देवा पुता तुका आराधन देवा बापा तुका आराधन देवा पुता तुका आराधन पवित्र तुका आराधन एक देवा तुका आराधन पवित्र तुका आराधन एक देवा तुका आराधन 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 स्तुति आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुति आराधन आराधन वारारे संजय वेळारे बापा तुका आराधन वारारे संजय वेळारे बापा तुका आराधन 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 स्तुति आराधन आराधन हालेलुया आराधन आराधन स्तुति आराधन आराधन पंत्या वारारे संजय वेळारे बापा तुका आराधन पंत्या वारारे संजय वेळारे बापा तुका आराधन परमन देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन परमन देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन सर्वेश्वरा तुका आराधन यहोवा देवा तुका आराधन सर सकते वोता तुका आराधन यहोवा देवा तुका आराधन तू सकते वंदे कोण तुका आमी आराधन करूंक आयल्या तुका साध्य म्हणलें की तेंच ना देखून तुका आमी आराधन करूंक आयल्या तू आमकां रचलाय आनी तू आमकां पोसताय तू आमकां सांबाळताय हर एका घडींतल्यान आमच्या जिवितांत वाट तू जावन आसाय देखून आमी तुका आराधन करूंक आयल्या हालेलुया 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 बेश्टेच आमी तुका आराधन करूंक येवना कित्याक तू आमकां रचलाय आमच्या नाकाच्या फुडान स्वास फुंकलाय आमकां जीव दिलाय आवयच्या गर्भांत ही घडी पर्यंत हर एका वायटांतले विघ्नांतले राखोंक तुमचो कारण जावन आसा जेजूच्या नांवान आमची पातकां बक्षिलाय शिरा पुसून काडलाय आमकां पवित्र केलाय आमची कूड देवाचें मंदिर म्हूण तुवें डिक्लेअर केलाय देखून आमी तुका अर्घ्य दिता हालेलुया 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 असे देवाक आनी एक गीत गावन आमी महिमा दिवया आराधन हालेलुया आराधन स्तुति आराधन हालेलुया देवा तुमच्या आराधन रायाच्या राया तुका आराधन धन्याच्या धन्या तुका आराधन
राखोंडार सौम्या तुका आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने सैनिक देव तुका आराधने राखोंडार सौम्या तुका आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने पवित्र देवा तुका आराधने भक्ताच्या मोगा तुका आराधने पवित्र देवा तुका आराधने भक्ताच्या मोगा तुका आराधने रायांच्या राया तुका आराधने धन्याच्या धन्या तुका आराधने मौन देवा तुका आराधने महिमेच्या राया तुका आराधने दयेक देवा तुका आराधने स्तुतेक पात्र झाल्याक आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने आराधन स्तुती आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने हालेलुया देवा तुमच्या आराधने सस्निक देवतो परमोन्नत देवतो रायांचो रायतो हरी एका घडीतने आमकां सांभाळसो देवतो हालेलुया हालेलुया हे गीत गाव आराधन करता
आराधन करता सारखे सोराये तुझ सदा तुझे आराधन करता इसम्या महिमे सोराये तुझ सदांच हांव तुझे आराधन करता कित्याक हांव आसा जाल्यार तुज्या महिमे बरीत जिवीत पुनर्जीवनपण दिल्ल्या वरवीं आज तुजी महिमा म्हजे थंय आसा देखून हांव रास करतें आसा हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवाचे उतार आमी आयकुचे खातीर पवित्र आत्म्याची मदत आमी मागता पवित्र आत्म्याने केले दुबा देवारात्म्याने केले दुबा पवित्र आत्म्याने केले दुबा देवारात्म्याने केले दुबा केले दुबा शमी साबा रूपी साबा तुम्बे साबा केले दुबा शमी साबा रूपी साबा तुम्बे साबा पवित्र आत्म्याने केले दुबा देवारात्म्याने केले दुबा पवित्र आत्म्याने केले दुबा देवारात्म्याने केले दुबा इतलो वेळ तुका आमी आराधन केले स्तुती केले देवाचे उतार आयकोवचे खातीर पवित्र आत्म्या तुजो आदार आमी मागलो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तूं देवन ये आनी तुजी उतरां परगट कर तुज्या उतराची सकत परगट कर तुज्या उतराची महिमा परगट कर आमी मागता हांव जेजूच्या नांवान आमेन Amen. तर देवाचे उतर आयकोवच्या खातीर आमी सगळीं बसया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें वा देवाची स्तुती केलें वा देवाक महिमा दिलें आतां देवाचें उतार आयकोवचे खातीर आनी देवान देवाच्या कुशे प्रकार आमचे कडेन उलोवचे खातीर आनी उलयले उतार ते आमी स्विकार करून त्या प्रकार जियोवचे खातीर आमी मागणी करया दोळे आमचे धंक्या बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयांची मणे जोनच्या भुमेचेर आमी आसा बापा ह्या आयतरच्या दिसा तुका आमी आराधन केलें तुजी स्तुती आमी केलें आतां तुजें उतार आयकोवचे खातीर तुका आमी उलो मारता बापा तुजो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करून दी ಇಸಾಯ 53:12 ರೋಮ 8:34 ರೋಮ 8:26 ಇಬ್ರಿಯ 7:25 बरे तुझ्या उतरा प्रकार तुझ्या बसवण्या प्रकार पवित्र आत्मा आमचो मजत जावन आसा ह्या उतरा प्रकार देवाचे उतार देवाच्या कुशा प्रकार ते परगट करूंक पवित्र आत्म्या तुजी कृपा आमकां दी आमच्या तोंडाचे उतार ते आमचे जायनासतना ते तुजे जावं दी आनी आयकतल्यांक ते आशिर्वादीत करून दी सुडका दिवन दी आनी हर एका बिया बरीत जिवितात तावन तांकां ते राखोवन दी आनी धैर्यादीकपणान आयल्या हर एका परिस्थितींत धैर्यादीक जावन जियोंक खंयच्यागे बिया नासतना खावचे नासतना जियोंक ते उतार कृपा दिवन दी म्हूण मागता हांव त्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन हालेलुया आयचो संदेश जावन आसा ताचे थंय आसरो घेतात ते सुभागी हालेलुया कन्नड बायबल सांगता ಆತನ ಮಗನಿಗೆ ಮುದ್ದಿಡಿರಿ ಆತನ ಮಗನಿಗೆ ಮುದ್ದಿಡಿರಿ म्हळ्यार कोंकणी बायबल सांगता
ताचे थंय आसरो घेतात ती सुभागी. म्हळ्यार क्रिस्त थंय वा देवाच्या उतरां थंय आसरो घेतात ती सुभागी. आतां हे दीस जावन आसात कित्याक मनशाचें बळ पडलां. हर एक कितें सकड संवसार म्हाका दिता म्हूण हांवें चिंतलां तें सगळें देवान म्हूण घालां आनी ताचे थंय आसरो घे जाय, ताच्या उतरां थंय आसरो घे जाय म्हूण देवान सगळ्या मनशां पसत एक प्लॅन दिला. प्रेज गॉड. जोंच्या वांजेलांत आमी पळयता 3रा अध्याय 16वी ओळ. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक संवसारांत धाडलो. ताका सत म्हणटल्या कोणासोच नाश जावच्या बघा ताका सस्नीक जिवीत लाभच्या. त्या देखून सगळ्या मनशा कुळाची दिश्ट क्रिस्त थंय पडचे म्हूण देवान संवसाराचेर भयंकर एक कर्ग धाडला. आनी हे कर्ग निवारूंक कितल्या व्हडले सायंटिस्ट आयल्यार, कितल्या व्हडली प्लॅनां केल्यार, कितलो व्हडलो शिकपी आयल्यार कोणा कडेन तें ह्या कर्गांतलें निवारूंक जायना. त्या देखून देवाचे उतर सांगता सगळ्या परिस्थितींत ताचे थंय आसरो घेतात ती सुभागी. प्रेज गॉड. त्या देखून किर्तनाच्या बुकांत 2ऱ्या अध्यायांत 10वी 11वी आनी 12वी ओळ आमी पळोवया. देखून आतां रायानो समजून घेया. रायानो समजून घेया. अधिपतीनो समजून घेया. शिकप्यानो समजून घेया. कित्याक हें कर्ग आयलां, कित्याक ही परिस्थिती आयल्या संवसाराचेर त्या देखून समजून काणगे हांवें आतां. कित्याक हे क्वेश्चन मार्क. कित्याक संवसार सगळो पडला, संवसाराचें बळ पडलां, संवसाराची पदवी पडला. कोणाचेंच प्लॅन कालें केल्यार आतां सक्सेस जावंक शकना. हालेलुया. त्या देखून म्हणटा पळय देखून आतां रायानो समजून घेया. संवसाराच्या अधिपतीनो सत्रायन चला. संवसाराच्या अधिपतींक सांगता तो आज संवसारच सर्वस्व म्हूण कोणें काण घालां. पयशे आसल्यार हांवें जियेत, शिकाप आसल्यार हांवें जियेत, दुडू आसल्यार हांवें जियेत, बँक बॅलन्स आसल्यार हांवें जियेत म्हूण कोण पळय, पदवी आसल्यार हांवें जियेत, गौरव आसल्यार हांवें जियेत, मनशाचें बळ आसल्यार हांवें जियेत म्हूण कोणें समजून काण गेलां पळय ताका तो संवसाराच्या अधिपतीनो सत्रायन चला. हालेलुया. कित्याक ह्या सगळ्या परिस्थितींत सत्राय सांबाळा. कित्याक कितें सकट तुमी प्लॅन केलां पळय, कितें सकट तुमी चिंतलां पळय, कितें सकट तुमी निर्धार केला पळय खंयचेंय चलना. हालेलुया. कित्याक देवा थंय सगळ्या मनशान आसरो घे जाय म्हूण देव आशेता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय देखून आतां रायानो समजून घेया. संवसाराच्या अधिपतीनो सत्रायन चला. बियान सर्वेस्पराची सेवा करा. हालेलुया. सर्वेस्परा लागीं येतना बियान हें देवा थंय सकत आसा. आज कोणूच देवा लागीं येतना बियान येना. खाली गरज कणगोन मात्र तो येता. देवान म्हाका रचला, त्या रचलेल्या देवा कडेन हांव वता. देव म्हाका पोसता. ताणें म्हज्या नाकाच्या फुड्यान स्वास दिला, म्हाका जीव दिला. म्हणजे सगळ्या समस्याक देवच पर्याय म्हण मनीस येता की ना. खाली संप्रदाय पाळच्या खातीर मात्र मनीस देवा लागीं येता. हालेलुया. देवा लागीं वचना जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम जायत गी. देवा लागीं वचना जाल्यार देवाक राग येत गी. देवा लागीं वचना जाल्यार हांवें ते देवाचे कायदे मोडल्या बरी जायत की म्हणल्या परिस्थितीन तो येता. पूण देवाक बियान तो येना. हालेलुया. देवा लागीं वचना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम जायत गे. देवा लागीं वचना जाल्यार कांय म्हणी जायत की म्हणल्यार त्या बियान तो येता. निजा की देवाच्या बियान तो येना. ताका म्हणटा बियान सर्वेस्पराची सेवा करा. तरतरून ताच्या पांयांक पडा. नातर तो रागार जायत आनी तुमी वाटे वयले नाश आसात. मागीर तो सांगता ताचे थंय आसरो घेतात ती सुभागी. हालेलुया. हालेलुया. आतां हांवें खंय वचा जाय देवाचें उतार खंय आसा थंय हांवें गेल्यार म्हाका आसरो मेळटा. म्हज्या ह्या बियाबरीत जिविताक
म्हाका धैर्य मेळटा, कित्याक एका मनशा जिविताक हालेलुया ग्रेस काय कितली वाडल्या रे ताजें बेव वचना. ताज्या जिवितांत कितले आस्तपदीक वाडल्या रे ताजें बेव वचना. ताज्या जिवितांत कितेंय सकड ताणें आपणायला रे ताज्या बियाबेरीत जिवितांतल्यान ताका सुटका मेळटा गे, सुटका मेळना. ताका खंय मेळटा सुटका? देवा थंय आयल्यार मात्र वा देवाच्या उतरा लागीं आयल्यार मात्र ताका आसरो मेळटा, ताका आदार मेळटा. त्या देखून आतां आमच्या जिवितांत कोण वाडत जायी? आमच्या जिवितांत देवाचें उतार वाडल्यार हें सकड देवाच्या उतराक दिमी मोडटा. हालेलुया. आज हांव संवसाराचेंच होगळसितां, संवसाराचेंच वर्णितां, संवसाराची हर एक पदवी हांव वर्णितां, पण देवा थंय आसरो घेना. हालेलुया. म्हणजे शिकाप आसल्या वरवीं हालेलुया आज हांव ह्या स्टेजीक पावलो. म्हज्या भुरग्याक शिकाप आसल्या वरवीं आज असलो न्हवरो ताका मेळ्ळो. म्हज्या भुरग्याक शिकाप आसल्या वरवीं आज आमचें घराणें इतल्या वयरंग पावलें, पूण सगळें आतां कसलन पडलां. हालेलुया. आतां तुवें सगळें सांडचें आनी देवा लागीं येचें. देव म्हजो आसरो. हालेलुया. त्या देखून माथेवाच्या वांजेल्यांत 4थ्या अध्यायांत 3 ताळणेंत आमी पळयता जेजू म्हणटा मनीस उंड्यान मात्र न्हय देवाच्या तोंडांत आनी हर एका उतरा वरवींची येता. हालेलुया. आतां देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरा वरवीं हांवें आनी तुवें जियोवचे दीस आयल्यात. प्रेज गॉड. त्या देखून देव तेंत आशेता हर एका मनशांनी ताजें हर एक आस्त ग्रेस काय कितें आसा तें सायडीक दवरचें आनी देवाच्या उतरांत येवन ताणें आसरो घेवचो. थंय ताणें संतोश पावचो आनी देवाचें उतार ताज्या जिवितांत वाडत जाय. त्या देखून जुआंवच्या वांजेल्यांत 3ऱ्या अध्यायांत 30वी ओळ सांगता. पळोवया आमी. जुआंवचो वांजेल तो वाडत वाडत वचजय, हांव ल्हान ल्हान जायत येजय. हालेलुया. तो वाडत वाडत आतां कितें वाडत जाय आमचें थंय? ह्या भिरांकूळ परिस्थितींत, ह्या कश्टाच्या परिस्थितींत, ह्या भयंकर परिस्थितींत, ह्या बरगलाच्या परिस्थितींत कालें वाडत जाय? देवाचें उतार वाडप. म्हळ्यार देव आमच्या जिवितांत वाडत जाय वा देवा विशयांत कितलें म्हज्या जिवितांत वाडावळ येता गे तितलें हांव बियाबरीत जिवितांत हांव म्हाका सुटका मेळटा. म्हणटा पळय तो वाडत वाडत वचत जाय, हांव ल्हान ल्हान जाय. येतोळो हांवूच वाडत गेलो. हांवें केलें, हांवें जोडलें, सगळें हांवें केलें म्हज्या वरवीं सगळें जाता म्हूण तूं चिंताय पळय तें सगळें तुजें तावन काण उडय आनी कितेंय म्हज्या जिवितांत तें हालेलुया जालां जाल्यार तें देवा थंय वा देवान म्हज्या जिवितांत वाडत जाय. म्हणटा पळय तो वाडत वाडत वचत जाय आनी हांव ल्हान ल्हान जायत येचय. हालेलुया. आज कोणी ल्हान जावंक रेडी ना. हांव समथींग म्हज्या वरीन सगळें जाता म्हळ्यार चिंताप आयिल्ल्या वेळार देव तें चिंताप काण उडयता आनी एका मनशान देवा थंय वाडत जाय वा देवाचें उतार वाडत जाय वा देवाची पदवी वाडीत जाय वा देवाची सकत कितें म्हूण ताणें जाण जाय म्हूण देव आज आमच्या जिवितांत हें सगळें खरगाण आमच्या मुखार दवरलां. त्या देखून म्हणटा तो ताचे थंय आसरो घेता सुभागी. आज हर एका मनशा कडल्याच्या लोकान देवा थंय गोवा जाय वा क्रिस्ता थंय गोवा जाय. कित्याक ताचे थंय मात सगळी पदवी आसा. क्रिस्तान मात्र ह्या समस्येक परिहार दिवंक शकता. क्रिस्तान मात्र हें वारें वादळ रावोवंक शकता. क्रिस्त मात्र ह्या वाऱ्या वळांतले म्हाका आनी तुका सुटका दिवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून जो आमच्या वांजेल्यांत 2ऱ्या अध्यायांत 5वी ओळ सांगता. मुरी म्हणाले तो कितें सांगता तें तुमी करा. हालेलुया. आज जेजू कितें सांगता ताका समा उलटा जावन आमची मागणी आसात, आमची आराधना आसात, आमचे विनोती आसात, आमचे सगळे कार्यक्रम
जेजून कितें सांगलां पळय ताच्या उतरा विरोध आसा. त्या देखून मरी म्हणटा म्हजो पूत कितें सांगता तें तुमी आयका. हालेलुया. पुतान म्हळें मांडे दवरा, मांड्यांत उदक भरा, कारभार लागीं सांगा आनी वांटा. हालेलुया. वणटना तितले रुचीक हालेलुया दाका रोस जावन तें बदललें. हालेलुया. ताणें दाका रोस करूं ना. ताणें कितें केलें? देवाचें ताणें जेजून कितें म्हळें ताणें केलें. जेजून कितें सांगलें तें ताणें केलें आनी तें कितें जेजून सांगल्या बरी ताणें केलें गे तें ब्लेस उदक आसलें दाका रोस म्हळ्यार रुचीक दिवंक पावलें. आज आमच्या जिवितांत रूच दिजे जाल्यार, आमच्या घरांत रूच येजे जाल्यार, आमच्या परिस्थितीक हालेलुया दरवटे ओपन जायचे जाल्यार जेजूचें उतार जायचे. ताका देखून जेजू म्हणालो मांडे दवरा, त्या मांड्यांत उदक भरा आनी कारभार लागीं सांगा आतां ते वांटा. प्रेज गॉड. आनी पियेतल्याक तें रुचीक वायन जावन बदललें. हालेलुया. कित्याक जेजूचें उतार तांणी आयकलें आनी जेजूचें उतार तांणी रिसीव केल्ले निमती ताच्या जिवितांत एक रूच आयली. हालेलुया. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत हालेलुया रूच येजे म्हळ्यार हें कितें संवसाराचें रूच आहा पळय, संवसाराची सोबाय आहा पळय, संवसाराची पदवी आहा पळय, संवसाराचें कितें आहा पळय तें नपयस जायचें आनी क्रिस्ताच्या उतराची रूच हर एका भाव भयणीच्या जिवितांत येजय म्हणून देव आशेता जाल्यान सगळ्या संवसाराचेर एक खर्ग देवान धाडलां. हालेलुया. तो म्हणटा पळय नांतर तो रागार जायत आनी तुमी वाटे वयले नाश आसात कित्याक किणा भितर ताजो राग पेटता ताचे थंय आसरो घेतात ती सुभागी. हालेलुया. आज कोण क्रिस्ता थंय आसरो घेवन आसात पळय तांकां देवाचें रक्षण आसा. हालेलुया. हालेलुया. बरगलाच्या टायमार देव तांकां पोसता खंय. प्रेज गॉड. ताका लागून सुवांवच्या वांजलांत 5वो अध्याय 23 आनी 26 ओळ आमी पळोवन घेवया. प्रेज गॉड. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ल्या बरी पुताकी मान दिजय म्हण बापाची खुशी. हालेलुया. आतां देवा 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 म्हळ्यार जायना. देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात कितें उलयलां गे त्या उतराक मान दिजे म्हूण देव आशेता. हालेलुया. हालेलुया. तो म्हणटा पळय सगळ्यांनी सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ल्या बरी पुताकी मान दिजय म्हण बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडिल्ल्या बापाकी मान दिना. हालेलुया. कोण पुताक मान दिना तो धाडिल्ल्या बापाकी मान दिना. आतां देवा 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 म्हळ्यार जायना. देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात कितें उलयलां पळय तें उतार काणून हांवें देवाक उलो मारीचें. प्रेज गॉड. हालेलुया. 24 वाक्य सांगता पळय सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडिल्ल्याक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हालेलुया. आज सगळे मनशाक संवसाराच्या जिविताक वत धाडटा, संवसाराच्या कुशलेक वत धाडटा, संवसाराच्या समस्याक वत धाडटा. पूण हालेलुया म्हाका एक सासणाचें जिवीत आसा. त्या देखून हर एकल्यानी सासणाचें जिवीत जोडी जाय जाल्यार पयलें संवसाराचें कितें आसा तें सगळें डिलीट जायचें. हालेलुया. आज देव कितें आशेता की म्हळ्यार सगळ्यांनी बचाव जायचे. हालेलुया. सगळ्यांनी हालेलुया सरकींची वाट धरीचे म्हूण देव आशेता. त्या देखून देवान पळयलें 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 कोणी आयकोंक रेडी ना. त्या देखून देवान एक प्लॅन केलें संवसाराचें कितें आसा पळय तें सगळें देव आतां डिलीट करते आसा आनी हर एकल्यानी सरकींच्या राजाक वसा म्हणून देव आशेता. तो म्हणटा पळय सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन
म्हाका धाडिल्ल्याक सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा. सगळ्यांक न्ही. जेजूक सत मांदी नासतना कोणाकच सर्ग ना. जेजूक सत मांदी नासतना कोणूच सर्गार वचोंक जायना. जेजूक सत मांदी नासतना कोणाकच सासणाचें जिवीत ना. हालेलुया. कितलेंय हांवें मेल्या उपरांत मागणी केल्या रे, कितलें हांवें हालेलुया भोज्याचें जेवण केलें रे, ताका बचावी मेळना. हालेलुया. बचावी मेळ्ळें जाय जाल्यार ताणें मरच्या पयलें जेजू म्हजो स्वामी, म्हजो सडवंदार, म्हजी बचावी, म्हजें रक्षण, म्हज्या बदकाचें बोगसण, म्हजें पवित्रपण, ताज्या मरिपात देवान म्हज्या जिवितांत आशिर्वाद दिला. ताज्या मरिपात म्हाका सारको उदको जाला म्हणून ताणें सत म्हणून मानून घेयचें. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडिल्ल्याक सत म्हणटा ताका सासणीक जिवीत मेळचा. हालेलुया. क्रिस्त लागीं येवचें पोटाच्या बुके खातीर न्ही. क्रिस्त लागीं गेल्यार म्हजें कितेंय काम सक्सेस जाता. क्रिस्त लागीं गेल्यार म्हाका एक बरी विजा मेळटा. क्रिस्त लागीं गेल्यार म्हजें घर हांवें बांदयत. क्रिस्त लागीं गेल्यार असलें सकट म्हाका कुमक करता म्हणून आज सबार आमच्या जिवितांत आयकोंक मेळटा. पूण क्रिस्त लागीं हांवें वचा जाय सासणाच्या जिविताक. हालेलुया. हो 4 दिसाचो संवसार कालचो दीस गेलो, फाल्यांचो दीस येवना, आयचो दीस देवान म्हाका दिला. आयच्या दिसा हालेलुया म्हज्या देवाक हांवें जाणा जायचें. आयच्या दिसा सर्गींची वाट हांवें जाणा जाय. त्या देखून तो म्हणटा, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतराक कान दिवन म्हाका धाडिल्ल्याक सत म्हणटा ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. ताचेर केस्तेचें फर्माण पडचें ना. तो येदोळस मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला. हालेलुया. क्रिस्ताक सत म्हणटल्याक मात्र सासणाचें जिवीत. देखून जो आमच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत 49वें वाक्यांत आमी एक उतार पळोवन कणगेया. जेजून जाप दिली, म्हाका देंवसार लागोंक ना. हांव म्हज्या बापाक मान दिता आनी तुमी म्हाका अपमान करतात. हालेलुया. आज जेजूचो आसरो सोदून कोणी येत जाल्यार वा जेजूच्या उतराक कोण अधीन जाय जाल्यार वा हालेलुया मालगाडाचे संप्रदाय सांडून जेजूच्या उतराक तो अधीन जाय जाल्यार ताका म्हणटा ताका देंवसार लागला. तो पिशा बरी उलयता. ताणें जात सोडला. आनी कितें कितें लोक उलयता. खंय आयिल्ल्या वेळार जेजूच्या उतराक आयिल्ल्या वेळार. हालेलुया. जेजूच्या उतराक आयिल्ल्या वेळार कितें आदलें पोरणें ताचें जिवीत कितें आसा तें सांडूंक प्रयत्न करता. आमालाचे संगती तो सोडता. बिडी सिगरेट तो सोडता. साडयो सांगच्यो तो सोडता. कोणाची खबर उलोवचें तो सोडता. पयलींचे अस्कत काय उखून धरचें सोडता. कोणाचें मान करचें तो सोडता. तेन्ना लोक कितें म्हणटा, ताणें जात सोडला. हालेलुया. ताका देंवसार लागला. हालेलुया. म्हूण कितें करता ताका अपमान करतात. हालेलुया. आदल्या मालगाड्याचें तो आतां करिना म्हूण कितें करतात अपमान करतात. केदाळा जेजूच्या उतराक अधीन जाल्ल्या वेळार. त्या देखून बरी म्हणटा म्हजो पूत कितें सांगता तें तुमी करा. तो म्हणटा पळय, जेजून जाप दिली, म्हाका देंवसार लागोंक ना. हांव म्हज्या बापाक मान दिता आनी तुमी म्हाका अपमान करतात. प्रेज गॉड. हालेलुया. वय आज आमी पळयता जेजूच्या उतराक आमी आयिल्ल्या वेळार कितले सकट अपमान सोसूंक आमकां मेळटात. वा बायबलान बरयल्ल्या त्या उतराक आमी गेल्ल्या वेळार वा बायबल हातांत धरल्या वेळार लोक कितें म्हणटा, तो बायबलाक गेला म्हणटा. हालेलुया. आज सगळ्या संवसारार बायबल कितें सांगता पळय तेंच सत्य आसा. हालेलुया. बायबलान कितें बरयलां आनी उगडापणाच्या बुकान कितें बरयलां वा जेजून कितें उलयलां वा जुवांक कितें दर्शन देवान दिलां तेंच आज सगळ्या संवसाराचेर कार्यरुपाक येते आसा. हालेलुया. पूण लोक कितें म्हणटा, ताका देंवसार लागला.
म्हणून अक्कमान करतात. बायबल हातान धरल्या कडले काले म्हणटात ताका तो आतां आमच्या पक्षाक ना, तो बायबलाक गेला. काल कितें उलयलें रे, बायबलांत तो उलयता, बायबलच तो उलयता, जेजू विशयांतच तो उलयता म्हूण कालें करतात, अक्कमान करतात, तांगेर येवचें सोडतात. पूण एक दीस कोणें बायबल हातान धरला पळय, तांगेरच येवचे दीस तुका उदेत येतात. हालेलुया. तेच दीस तुज्या जिवितांत देव येश करता. त्या देखून उगडापणाच्या बुकांत 3ऱ्या अध्यायांत 8वी आनी 9वी ओळ आमी पळोवन काण घेवया. कोण पळय आज बायबलाक अक्कमान करतात, थंयच अक्कमान केल्ल्या त्या जाग्याकच आज तुजे समस्या काणगून वचचें पडटा. हालेलुया. त्या देखून म्हणटा ताचे थंय आसरो घेतात ती सुभाग्य. आज तुज्या जिवितांत आशिर्वाद जाय, तुवें बायबला लागीं येजय, कित्याक बायबल सज जावन आसा. हालेलुया. आज कितें गव्हर्मेंट कर नासा, वन वर्ल्ड, वन करन्सी, वन रिलीजन, ते हालेलुया बायबलांत बरोवन आसा. हालेलुया. मनशाक तें समजना. हालेलुया. कितें आधार कार्ड मुखार, हालेलुया वॅक्सीन मुखार 666 कितें सकट बरयलां पळय तें चिप, तें सगळें देवाच्या उतरांत बरोवन आसा, तें बायबलांत बरोवन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. मुखल्या दिसांनी हर एका व्यक्तीन देवाच्या उतरा लागीं येजय, देवाच्या उतराचो आधार सोदितय. आनी खंयच्या जाग्यार तुवें धांवल्यार हांगातावन 1000 किलोमिटर तेणें धांवल्यार तुज्या समस्याक परिहार येना. परिहार येजे जाल्यार बायबल हातान काणगून देवाचें उतार म्हूण कोण परगडता पळय, थंय हालेलुया आसरो सोदून तुवें येजें पडटा. हालेलुया. बाकीचें कितें आसा पळय पट्ट, तें सगळें नपयस जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, जुदेव न्हय आसतना आपूण जुदेव म्हणून सांगतल्या सैतानाच्या मेळांतल्या त्या टक्की मनशांक पळय, तांणी येवन तुज्या पांयांक पडशी हांव करतलो, हाचे वरवीं हांव तुजो मोग करता म्हणून ताका कळटलें. हालेलुया. हालेलुया. कोणा थंय देवाचे उतार वाडोवन वाडोवन आसा, कोण देवाच्या उतरान तो आसरो काणगून ह्या संवसारांच्या हर एका परिस्थिती तो जियेता गे, ताचे थंय तुका वचचें पडटलें. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून कोलोसाच्या बुकांत एक उतार आमी पळोवया. सांत पावलो कोलोसाकाराक बरयल्या पत्रांत, त्या देखून फटवून पडनाकात, खंय खंय वचून फटवून पडनाका, तुमची बचावी होगडोन काणगे नाकात. तुमी खंय येजे, ताचे थंय क्रिस्त थंय आसरो सोदतात ती सुभागी. तो म्हणटा पळय, आथना मगनिगे मुद्दिडिरी, म्हळ्यार क्रिस्ताक तुवें आतां उखलून धरीत जाय. क्रिस्ताक ते उतार तुज्या काळजांत तुवें दवरल्यार मात्र तुका रक्षण मेळटा. प्रेज गॉड. म्हणटा पळय कोलोसो 2:18, कोणी मनीस आपणाक तप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायन अशें करिना जावं. हालेलुया. आतां आमी करचें आराधन कोणाक? देवाच्या दुतांक, देवाक न्हय. देवाच्या दुतांक आमी आराधन केल्ल्या वेळार कितें जाता, देवातान येवचें इनाम वा देवान क्रिस्तांव वरवीं दिल्लें ब्लेसिंग आमी होगडान काण घेता. तशें आराधन करतलो आपल्याच आत्मीक अनुभवाचेर आनी खासगी दर्शनाचेर आपलें स्थान घेता. आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता. असल्यानी क्रिस्तांक आपलें मस्तकान घेवंक इन्कार केला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. क्रिस्ताक सोडून क्रिस्ताच्या दुतांक ते आमच्या पसत विनंती करतात, हे आमच्या पसत विनंती करतात म्हूण कोणें काण गेलां पळय, ते सगळे लजेक पडटले. ताणें देवाची आशिर्वादां क्रिस्तां मरी दिल्लें ताणें होगडन काण गेल्यांत. प्रेज गॉड. म्हळ्यार ताच्याच चिंतपांनी तो हंकारी जाता खंय. असल्यानी क्रिस्ताक आपलें मस्तकान घेवंक इन्कार केला. क्रिस्त थंय मात्र सगळी कूड गांठी आनी संदा वरवीं एक जावन देवान दिल्ले वाडवळे प्रमाणे बांदूंक म्हूण ते विसरल्यात. हालेलुया. मगर म्हणटा पळय, जर क्रिस्त सांगता पृथ्वेच्या मूळ तत्वाक आमी मरण पावल्या,
तर आनीकी संवसाराचे जाल्ले बरी तुमी जियेतात कित्याक हालेलुया. एक पाटी आमी बॅप्टिजांव काण न्हू क्रिस्त हर एक आमी क्रिस्त सांगता आमकां पुरलां जाल्यार वा क्रिस्त सांगता आमी बॅप्टिजमान जिवन जालां जाल्यार पोरणे कितें हालेलुया तो आमगेर आयल्यार जायना. काळे माजार मुखल्यार गेल्यार जायना. तें सगळें गेलें. जर क्रिस्त सांगता पृथ्वेच्या मूळ तत्वांक कोणें म्हाका माट केलां, कोणें म्हज्या भुरग्याक माट केलां, हें सगळें सकट आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार क्रिस्ताक हांवें आसरो जावन स्विकार करूंक हांवें इन्कार केला. प्रेज गॉड हालेलुया. तातूंत क्रिस्तातय मात्र सगळी सगळी कूड गांठी आनी संदां वरवीं एक जावन देवान दिल्ल्या वाडवळे प्रमाणे बांदून येता म्हूण ते विसरल्यात. हालेलुया. त्या देखून आमचो आसरो क्रिस्ततय मात्र आमकां धैर्य दिवचें क्रिस्तान मात्र. त्या देखून एक घडीभर आमी आतां दिंबी घालया. आज आमी क्रिस्ताक आमचें मस्तकार करूंक इन्कार केलें जाल्यार वा क्रिस्ताक आसरो जावन स्विकार करूंक आमी इन्कार केलें जाल्यार आमी देवा कडेन बक्षणे करया, बक्षणे मागया. बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या पांयाची मणे जावन शाब मेर आमी आसां. बापा तूं बरो, तूं जावन आसाय, तूं काकुळदार जावन आसाय, तूं मोग जावन आसाय. बापा आज तुवें उलयल्ल्या तुज्या उतरा विरोध कितेंय आमचें थंय आसा जाल्यार ते सगळे आमी समर्पण करता. आज उलयल्ल्या उतराक आमी अधीन जाता. क्रिस्ताक म्हजो स्वामी, म्हजो सोडवणदार, म्हजी बचावी आनी ताचे थंय मात्र आमचो आसरो आमी घेता म्हूण एक निर्धार करता. ह्या निर्धारा प्रकार तुजें आशिर्वादां, तुजें हिलींग, तुजें डेलिव्हरन्स आमच्या हर एकल्या जिवितांत पळोवंक जावं दी म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरां मरे पात देव तुमकां आशिर्वाद.